वास्कोचे फामात श्री दामोदर सप्ताकाक मंगळार सावन सुरवात जावपाची आसा. भजनी सप्ताह उमेदीन मनोवपाक शेनवारा कार्यकारिणी समितीन पत्रकार परिषद घेतली. ह्या भजनी सप्ताहान 24 भजनी पथकांचो आस्पाव आसतलो. आरडीएक्स को खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नाईक. मंगळवार म्हणटा ते 5 ऑगस्टाक आमचो महारुद्र अनुष्ठान आसतले. सकाळी जोशी कुटुंबिया तर्फे हो अनुष्ठान सोहळा आसा. तेज्या नंतर दनपारा आरती कीर्तन प्रसाद मागीर भजनाचो कार्यक्रम. सांजचो जो आसा हो आमचे एक फाटी 3 वर्साचे आमकां संजय आनी तेजस शिल्पा शेट्टी हे पुरस्कृत करतात तो कार्यक्रम. पोंडू आसा स्वरधारा हेतून भक्तिगीत आनी नाट्यगीत असो हो कार्यक्रम आसतलो. त्या वेळाचेर 2 कलाकारांचो जे अनुपम वाटली कितलीशीच वर्सां देवळान जर सोमारा आनी ब्रेस्तारा भजनांक उपस्थीत रावता अशे ज्येश्ठ कला भजन कलाकार जे आसा तांचो सन्मान जाता. श्री दामोदर साळ जे आसा वास्को ताची स्थापना जावन आज ह्या वर्सा जेन्ना आमचो सप्ताह जातलो तेन्ना 120 वर्सां पूर्ण जाल्ली आसा. श्रावण बुद्ध षष्टी ताची स्थापना जाल्ली 120 वर्सां म्हटल्यान आनी नित्य गेल्या 120 वर्सां आमी ताज्या वाडदिसा दिसा हो सप्ताचो कार्यक्रम दर वर्सा जाता आनी व्हडल्या उत्सवान जात आसा. ताका लोकांचो खूब व्हडलो सहभाग तातूंत जाता आनी आज ताजें स्वरूप एक लोकोत्सवान तयार जाल्लें आसा. अनुजा वर्सा हो सप्ताह चड व्हडल्या प्रमाणान जातलो अशी आमी आशा करतात आनी ताज्या खातीर हांव आमचे समिती तर्फे लोकांक विनंती करता की आमकां सहकार्य करून हो सप्ताह दर वर्सा जाता ताज्या पेक्षा व्हडल्या तरेन साजरो करपाक आमकां मदत करी. ह्या सप्ताहाचें स्वरूप जवळ जवळ सगळ्यांक खबर आसा. 5 तारखेक ताजे पयल्या दिसा म्हणजे नागपंचमीच्या दिसा थंय एक महारुद्र अनुष्ठान जाता आनी 26 दुसऱ्या दिसा म्हणजे 6 तारखेक सप्ताह जो जातलो तेन्ना 12:30 वरांचेर ते श्रीफळ दवरून साखळी भजनाची सुरवात जातली आनी हे साखळी भजन 24 तास चलतले. दुसरे दिसा 2:30 वरांचेर ताजी समाप्ती जातली. समाप्ती पयलीं आमचे कडेन वास्कोन एक पारंपारीक कालो आसता गोपाळ कालो म्हणजे गांवांचे तरुण भुरगे ज्येश्ठ भुरगे लोक आनी उत्साही सगळे भक्त भावीक एक श्रीफळ देवळांच्या समुद्राक अर्पण करतात आनी गेल्या वर्सभर केल्ल्या ताज्या देवाच्या कृपा दृश्टीचो आमी ताका तें अर्पण करून ताजे कडेन आशिर्वाद घेतात आनी थंयचे समुद्राचे मुलं काडून नवो एक नाल्ल आमी हाडून देवा समोर प्रस्थापीत करतात. हो एक कार्यक्रम म्हणून जातलो. संगीताचे कार्यक्रम पाराचे कार्यक्रम जे दर वर्सा चालू आसा ते मोठ्या प्रमाणान नेहमी चालू आसता. गेली 4-5 वर्सां पळयता युवा वर्ग परत उमेदीन भाग घेता हे उमेदीन आनी हे फाटी युवा वर्गाक पुजेचो मान मेळ्ळा पळय आमचे परेश जोशी तर्फे विभव परेश जोशी आनी आदिती विभव जोशी आनी खास करून आमी 5-6 वर्सां पळयता युवा वर्ग आमच्या पारा वांगडा युवा 18 वर्सां सकयल खूब जाण आसता तितून आमचो तेजस पंडीत मागीर दिवकर असे युवा वर्ग आसता रातभर आसता सकाळी 6 जायसर आसता आनी काल्याकूय आसता गोपाळ काल्याक युवा वर्ग जाता इतले चड भाग घेवंक लागले हे फाटी.